बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे प्रणाम. कार्मेल किरण कार्याक स्वागत. सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो शुक्रार रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 11 वळी 1-4 उपरांत 9-18 आणि 20वी वळ. आहाजियाचे आवय आतालियान आपलो पूत मेला तें पळयतच तिने सगळ्या रायाळ कुटुंबाचो नाश करूंक सुरू केलें. पूण जेरोबोआम रायाची धूव आनी आहाजियाची भयण जेहोशोबा हिने आहाजियाच्या पुता जोवशाक जीवशी मारचे आसलेल्या राय कुंवरा मदलो काडून व्हेलो आनी ताका ताचे वैजिनी सवें गुप्तीनीच्या कुडान दवरलो. अशें तिने ताका आतालिया मुखलो लिपावन जीव राखलो. आतालियाचे राजवडकेच्या वेळार तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत 6 वर्सां लिपोवन रावलो. पूण 7व्या वर्सा जेहोयादान कारितांच्या आनी राखवलेच्या अधिपतींक आपोवंक धाडलें. ताणें तांकां सर्वेस्पराच्या मंदिराक व्हेलें. तांचे कडेन एक करार केलो. तांचे करना सोपोत घेवंक लायलो आनी उपरांत तांकां रायाच्या पुताक दाखयलो. अधिपतींनी याजक जेहोयादान दिल्ले आज्ञे प्रमाणे केलें. हर एकलो आपापल्या मनशांक, जावं साबताच्या दिसा काम आसलेल्यांक जावं साबताच्या दिसा सुटी आसलेल्यांक घेवन याजक जेहोयादाशी आयले. याजकान अधिपतींक मंदिरांत दवरलेले दावीद रायाचे भाले आनी ढाली दिल्यो. राखवली हर एकलो आपापल्या हातांत शास्त्रां घेवन मंदिराचे दक्षिणे कुशीतावन उत्तरे कुशीपर्यंत वेदीचे आनी मंदिराचे भोंवतणी रायाक हर एके कुशीन राखचे खातीर रावले. उपरांत येहोयादान रायाच्या पुताक भायर हाडलो. ताचेर मुकुट दवरलो आनी ताच्या हातांत सोल्ल्याची एक प्रती दिली. तांणी ताका राय केलो आनी ताका अभिषेक केलो आनी आपल्यो ताळयो पेटोवन ते उद्गारले, लांब जियो राय. आतालियान लोकान केल्लो आवाज आयकलो आनी ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवन लोकां सोबे रावली. रिवाजे प्रमाणे राय खांब्याकडे उबो आसलो. अधिपती आनी कोंब फुंकपी म्हणजे कोंब फुंकतेले रायाचे बगलेक आसले आनी देशाचो सगळो लोक उल्हासान भरोवन कोंब फुंकीत आसलो. हे सगळें तिणें पळयलें. तिणें आपली मुस्तायकी पिंजली आनी बोब मारून म्हळें, राजद्रोह, राजद्रोह. तेन्ना याजक जेहोयादान सैन्याचेर अधिकार आसलेल्या अधिपतींक आज्ञा दिली, तिका भायर व्हरा. तिचे फाटल्यान कोणी येत जाल्यार ताका तालवारीन जीवशी मारा. कित्याक याजकान पयलें सांगल्लें, सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तिका जीवशी मारूंक नजो. देखून तांणी तिका धरली आनी ती घोड्यांच्या दारवट्यांतल्यान रावळेराक गेली तेन्ना तांणी तिका थंय जीवशी मारली. जेहोयादान सर्वेस्परामध्ये आनी राया आनी लोकांमध्ये एक सल्लो केलो आनी आपूण देवाची परजा जावंक कुशी व्हरतात म्हूण तांणी भास दिली. ताणें राया आनी लोकांमदीं एक सल्लो केलो. उपरांत देशाचो सगळो लोक
बाल देवाच्या मंदिराक गेलो आणि ताणी ताचो नाश केलो. त्याच्या वेदींची आणि मूर्तींची पुर्ती फूड केली आणि बाळ देवाच्या याजका मट्टनाक वेदी मुखार जीवशी मारलो. जेहोवादान सर्वेस्पराच्या मंदिरा मुखार राखवल्यांक दवरले. देशाचो सगळो लोक संतोषान भरलो. आतालियाक रावळेरान जीवशी मारले उपरांत शहरांत समाधान असले. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. काहीतरी समजलें गी? सिंपल सिंपल. हांगसर एकलो याजक आसा. कितें नांव ताचें? जेहोदा म्हूण. जेहोदा, जेहोयादा, जेहोयादा. आणि तो कितें करता? जे कोणे राज्याच्या कदेलार बसोजे आसलें, रायाच्या पाठार बसोजे आसलें, ताका राखता. कोण आतां न्हू? राणी आतालिया तावन. रायाच्या कदेलार कोणे बसोजे आसलें? जोशान. सिंपल इतलेंच. याजक जेहोयादा रायाच्या कदेलार बसोंक जाय असल्या जेहोशाक राणी आतालिया तावन राखता. कितें गे म्हळ्यार ही राणी जेहोशाक जीवशी मारूंक प्रयत्न करताली. तिका रायपण चलोवंक जाय असलें. ती सर्वेस्पर देवाक आराधन करिनातली. बगाळ बाल देवाची पुजा करताली आणि तिने रायाच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांक जिवेशी मारले. आणि आता आक्रेस उरिल्ल्या जेहोशाक जिवेशी मारून तिका रायपण चलोवंक जाय असलें. हे कळिल्ल्या याजक जेहोयादान भुरग्याक लिपोवन दवरलें. कितली? सुमार 6 वर्सां. आणि उपरांत ताका सकट लोकांक दाखोवन तो राय म्हणून ताका कुरवार करतात. आणि असल्या संदर्भार ते पळयल्ली राणी आतालिया म्हणटा राजद्रोह, राजद्रोह, अँटी नॅशनल. तिका उपरांत जिवेशी मारतात. आणि अशें उपरांत जेहोयादा याजक सर्वेस्परा आणि लोकांमध्ये तशेंच लोकां आणि रायामध्ये एक करार करता. आणि लोक सकट वचून बाळ देवाची मंदिरां कितें आसली, मूर्ती कितें आसली, ते सकट नाश करतात आणि शांतीन जियेतात. आणि अशें करचें थंय याजक जेहोयादा राय जोशाक मार्गदर्शन दिता. आणि वाचपांत सांगलेले प्रमाणे त्या गांवांत शांती समाधान वसता. एक आपुरबायेचें लिसांव हातूंत आमी शिकयता की देवाक मानवून चलचे वरवीं आमी शांतीन जिवंक शकता. राणी आतालिया नीज देवाक आराधन करचे वरवीं
पयस गेल्ल्यान बाळ देवांक ती पुजा करतली जाल्ल्यान देवाचें बेसांव तिका नातरलें. पूण हांगासर जोशा एका निजा देवाचेर पातयल्लो जाल्ल्यान ताका राय जावन अधिकार चलोवचें भाग मेळटा. आनी याजक जेहोयदा इस्रायलांत परतून सर्वेस्पर देवाचें आराधन स्थापीत जावचें थंय वावरता. भोवन आनी भयणीनो, आमी एका निजा देवाक मान दिजे, ताचे मात्र आराधन करीजे म्हणचे सत ह्या वाचपांत आमकां मेळटा. राणी ह्या धाकटुल्या रायकुंवराक जिवेशी मारताली, मारूंक आसली. पूण देवाचें योजन दुसरेंच जाल्ल्यान देव विचित्र रितीन ताका राखता. कोणा मुखांतर? याजका मुखार. कित्याक देवाचें योजन जावन आसलें ह्या जोशान राजवडकी चलयचे म्हण, आनी तें तो संपूर्णायेक हाडताच. पवित्र पुस्तकान जायते कडेन आमी अशें पळयता, देव ताचें योजन संपूर्णायेक हाडताच. आनी तशें हाडचें थंय आमी आमचो सहकार ताका दिलो जाल्यार ताचें बेसांव आमकां आसतलें, शांती आमकां आसतली. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, सदांच सर्वेस्पर देवाक विश्वासी आनी मोगाचें जावन जिवंक आमी प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत जर एक व्यक्ती देवाक विश्वासी रावता, ताका देवाचें बेसांव सुकलेलें ना म्हणलें स्पश्ट आसा. आनी तेंच आयच्या पयल्या वाचपांतय आमी नियाळ केलो. तर देवाचेर विश्वास करचो न्हू, ताचे वाटेन चलोवंक जाय सो आदार ह्या किर्तना मुखांतर मागया. श्लोक. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. सर्वेस्परान दाविदाक सपोतगान उतर दिल्लें. हें उतर तो मोडचो ना. तुज्या पुताक, तुजे कुशीच्या फळाक, तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. तुज्या पुतांनी म्हजो सल्लो सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ले उपादेश पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या सिंहासनार चडतले आनी सदांकाळ राजवट चलयतले. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, तेंच आपणाचो निवास म्हूण ताची कुशी जाल्या. हो म्हज्या सस्तीक विशेवाचो निवास, हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिला. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. हांगा दावीद रुखाक कोंबरो हांव फुटयतलो, म्हज्या माकलेल्याचो दिवो जळतो सांबाळतलो. ताच्या दुस्मानाक उच्याक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकुट परजळतलो. सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अल्फोन्स ब्रिट्टो कर्मिलेत, फादर संदीप गोवियस कर्मिलेत, जेसन डिसोजा बाइंदर मुंबई टाउन, विनिशिया सल्डाना कुवेट टाउन, अपोलिन मचादो मीरा रोड मुंबई टाउन,
जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागतां. आज सा एलोशियस गोंजागा हाचें स्मरण आमी करता. सर्व जेजवितांक ह्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.